are together again, just praising the Lord. We are together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. Together again, just praising the Lord. We are together again, just praising the Lord. We are together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We are together again, just praising the Lord. We are together again, just praising the Lord. We are together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We are together again, just praising the Lord. Just praising the Lord. Just praising the Lord. आनीक एक पावटी तुझ्या पांयाशी तुका दिनवासूंक आर्गां दिवंक, तुजी वाखाणणी करूंक हे सांजे दुनिया जेजू क्रिस्ता तुझ्या पांयाशी आमी आयल्या. हे सांजे तुझ्या पांयाशी रावून कितें तरी बरें आमचें सवें घडचें आसा. कितें तरी बरें तुवें आमकां राखून दवरलां. हे सांजे तुझ्या पांयाशी नव्यान आमी आयल्या. Here we are, Lord, to adore you, to worship you, to be with you. And we believe, Lord, yes, something good is going to happen to us. Yes, Lord, we believe something very good is in store for us. Here we are, Lord, at your feet. तुझ्या पांयाशी येवन तुका परनिपाट नमस्कार करूंक आमचें काळीज ह्या वेळार साफ कर. आमचें मन शांत कर. सगल्यो राठावडी कुशीन दवरून सगळी आमची चिंतनां आमचे आवंडे फाटल्यान दवरून तुझ्या पांयाशी ह्या वेळार दोनया रावूंक आमकां फावो कर. भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं ह्या वेळार खरेपणी आसाय म्हूण हांव सोत मानतां दोनया. I believe, Lord, that you are truly present in the most holy blessed sacrament. And I bow in adoration. सगळे खालतिकायेन, सगळ्या मोगान, सगळ्या विश्वासान दुनिया ह्या वेळार भोव पवित्र साक्रामेंतान
म्हजी मान बागावन तुका नमस्कार आनी पोरणी पाठ करता. In all humility, Lord, with all trust, with all my love, I bow in adoration. I adore you and I worship you as I bow my head. Namaskar tuka korta, mogamso tuka vida. Namaskar tuka korta, mogamso tuka vida. Jesus not only sows the seed, he'll pull the thorns too. जेसू फकत बी ओपिना पण कांटेय उमठायन काडटा. तुका पोरनीपाट आनी नमस्कार करता आसतना दोनिया तुजी वाखाणणी करता हांव. तुका दिनवासता हांव, तुजी महिमा गायता हांव, कित्याक आमकां सगल्या बऱ्या देण्यांनी तुवें भरल्यान. वी प्रेज यू लॉर्ड एंड थँक यू because you have bestowed all good things upon us. You have given everything to us. आर्गां तुका, दिनवास तुका, महिमा तुका. आर्गां तुका, दिनवास तुका, कित्याक तुवें बरें आमचे भितर ओपलाय. आमच्या काळजान, आमच्या मनान तुजो आत्मो तुवें रिगयलाय. दिनवास आनी वंदन तुका सोमिया. आर्गां तुका, कित्याक न्हूच फकत आमकां तुवें बरेपणान भरल्यान, पूण वायटांतली आमकां निवारल्यान. वायटांतली आमकां निवारूंक, जें कितें चुकीचें आसा, वायट आसा, तें तुवें उमठावन उडोवंक आमकां आदार दिला. Yes, Lord, you have pulled out so many thorns from our lives, from our way, so that we be able to come to you, adore you and worship you. तुका पोरनीपाट नमस्कार करूंक दुनिया आमी आयल्या. तूं आमचो सोमी, तूं आमचो धनी. आमची वाखाणणी मानून घे, आमचे दिनवास मानून घे. तूं आमचो सोमी, तूं आमचो गवळी. ह्याच गवळ्याक ह्या वेळार ह्या भजनांतल्यान आमी पोरनीपाट नमस्कार करुया. लेट अस एक्सेप्ट that he is our Lord. Let us accept that he is our shepherd. है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. सोमनी गाऊया. तू है स्वामी तू चरवा, निगाह
तेरी सदा तू है स्वामी तू चरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू लिए चला जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू लिए चला तू है स्वामी तू चरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू चरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे तू लिए चला जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे तू लिए चला तू है स्वामी तू चरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू चरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा जहाँ नहीं है डर कोई वहाँ मुझे तू लिए चला जहाँ नहीं है डर कोई वहाँ मुझे तू लिए चला तू है स्वामी तू चरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू चरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू चरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू चरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू चरवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा Nodor amci jewelar Jezucie duriya. Fix your eyes on Jesus, the living God, in the most blessed sacrament. तुझ्या काळजाच्या दोळ्यांतल्यान ताका पळय, तो हांगाच आसा. He is here. He is right here. Look at him and be radiant. पळय ताका. तुझे काळीज ताका उक्तें कर, कित्याक तुज्या काळजांत तो बीं ओपूंक सोदता. He wants to sow the seed in your heart. Open up.
Open your heart to Him. Here He is. सुमी आमचो, गवळी तो आमचो, ताचे सोवे आमकां विसोवंक मेळटा, ताचे सोवे आमकां बरो चरोवंक मेळटा, ताचे लागीं येता तो केन्नाच सांडचो ना, ताचेर विश्वास ठेवता तो केन्नाच फटोवचो ना. थोडोसो वेळ ताच्या उतराचेर नियाळ करून आमी सारता आसतना इल्लोसो वेळ तुजें काळीज ताका उक्तें कर. In the silence of your heart, open up to Him. जेजू आमचो सोमी आमचे भितर आपल्या बऱ्या उतराचें बी वपूंक सोदता तेन्ना कसली जमीन हांव. कांट्यांनी घुस्पला व म्हज्या जिवितान भितर कांटे उपजल्यात. ओपन अप टू हिम. थोडोसो वेळ आमी नियाळ करिनासतना वो कसलेंच आमचो नियाळ करिनासतना जोण एकल्याक ह्या वेळार असो एक जावं दी. ओपन अप. उक्तो जा. जेजू आयकता. ही सीज युअर हार्ट. तुज्या काळजान तो पळयता. उक्तें कर. Tell Him everything. Whatever it might be. Open up. Sumi mozo doli kain smakounena. Sumi mozo doli kain smakounena. Sumi mozo
गवळी कांयच म्हाका उणेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना हें थावें आनी सिद्ध तो म्हज्या जिवितान करता. पांचवो चोरो आसातूय न्हूच पांचवो चोरो पूण शितोड जमीन आसातूय तो बी शिंपडायता. जुंय हें बी पडटा गुडीक जायते फावटी हें बी दोतोरेर पडटा, वाटेर पडटा, कांट्यांनी पडटा, खोडपी जमनीर पडटा, बोरे जमनीर पडटा. पूण जुंय जुंय कांटे आसात थंय सोमी ते काडूंक प्रयत्न करता. म्हज्या जिवितान दर दिसाक तो बी वोगता. सोमी येता सगल्या आवंड्यांनी भरून तो म्हजेशी येता. म्हाकाच तो मेळूंक येता. म्हज्या जिवितान हें बी वोगताना उमेदीन तो वोगता. बी म्हज्या जिवितान किल्लोता पूण म्हज्यो राटावडी, म्हजे हुस्के, म्हजो वावर धंदो, म्हजे हेर मनाचे प्रश्न हें बी जायते फावटी चेपोवन दवरता. ह्या बियाक स्वास दिवचे बदलेक, शितोळ वारें दिवचे बदलेक हांव तें दामून दवरता. सोमी म्हज्या सांगाताकच आसा पूण हांव विसरता. म्हजे लागींच तो आसा. पांचवो चोरो सदांकाल हिरवे हिरवे दिसूक दीस रात तो सोगले म्हाका दिता. सोमी म्हजो एका गवड्या भाशेन तो म्हाका चोरयता. म्हजे हुस्के तो जाणा. म्हजे जिविताचे आटे विटे ताका बेस बरे खबर आसात. म्हज्या माथ्यार भार आसा तो जाणा. जायते प्रश्न, जायते म्हजे आवंडे, जायत्यो घुसपा गोंदड्यो म्हज्या मनांत. कितें सांगचें, कितें उलोवचें, कोणाक बरें म्हणचें, कोणें म्हाका वायट केलां, कितें हांवें करचें, खंय हांवें वचचें, म्हजें मन एकदां घुसपोता. पूण सोमी म्हाका शांती दिवंक चोरवाक व्हरता. शितोड आनी नितोड वाऱ्या सोशी तो म्हाका व्हरता. म्हज्या जिवितांतले कांटे काडूंक तो प्रयत्न करता. कितलो मधूर आवाज ताचो वाऱ्यांतल्यान म्हाका आयकूंक येता. कितलो मधूर वास फुलांच्या परमोडान म्हाका दिसता. पावसाच्या गोणगोणान
सुकण्याच्या आवाजान, जनावरांच्या बोबाडान, मनशाच्या ताळ्यान सोम्या तूं म्हजे लागीं उलयताय. तरी पूण म्हज्याच प्रश्नांनी हांव गोडमेळ जावन उरला. हांवें म्हाका खंय तरी लिपयला. तूं म्हाका जागोवंक येताय. हें बी म्हज्या काळजांत घातलेलें परतून हांवें बरें झाड करूंक तूं दिसपटी वावुरताय. म्हज्या प्रश्नाक जबाब दिवंक तरेकवार मनशांक, घडण्याक, म्हज्या जिवितान येतेले वस्तू वरवीं तूं उलयताय. त्यो सुटाव्यो करूंक तूं प्रयत्न करताय. म्हजें काळीज घडये उक्तेना. मन म्हजें घडये घुस्पलां. एवढा तुका आर्गां दिता सोम्या, कित्याक तूं कितलो हुस्को म्हजो करताय. कितलो म्हज्या प्रश्नाक जबाब दिवंक तूं तयार आसाय. म्हज्या जिवितान येतेले आटे विटे सुटावे करूंक तूं आयतें मन दाखयताय. म्हाका निराशीपण येना जावं तरेकवार उपाय तूं सोम्या म्हज्या जिवितान हाडटाय. म्हजी फामील म्हाका तूं दिताय. म्हजी इश्टा मित्रां म्हाका तूं दिताय. म्हजे संबंदी म्हाका तूं दिताय. म्हजे बरे बरे देखणार तूं म्हाका दिताय. तुका दिनवास. हें बी म्हज्या जिवितान दिलें. हांवें तें उदीक आनी उदीक वाडोवंक, म्हजी आत्मीक वाड जावंक म्हाका तुजी कृपा दी. Mozo glory, कांयच म्हाका उरलेना. सोमी म्हजो कोणी, कांयच म्हाका उरलेना. Behold, the sower went forth to sow. And when he sowed, some seeds fell by the wayside, and the fowls came and devoured them up. Some fell upon stony places, where they had not much earth, and forthwith they sprung up, because they had no deepness of earth. And when the sun was up, they were scorched, and because they had no root, they withered away. And some fell among thorns, and the thorns sprung up and choked them. But other fell into good ground, and brought forth fruit. Some 100-fold, some 60-fold, some 30-fold. Who hath ears to hear, let him hear. Why speakest thou unto them in parables? Because it is given unto you to know the mysteries of the kingdom of heaven. But to them it is not given. For whosoever hath, to him shall be given, and he shall have more abundance.
But whosoever hath not, from him shall be taken away, even that he hath. Therefore I speak to them in parables. Because they seeing see not, and hearing they hear not, neither do they understand. And in them is fulfilled the prophecy of Esaias, which saith, By hearing ye shall hear, ye shall not understand. And seeing ye shall see, and shall not perceive. For this people's heart is waxed gross, and their ears are dull of hearing, and their eyes they have closed, lest at any time they should see with their eyes, and hear with their ears, and should understand with their hearts, and should be converted, and I should heal them. Blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. For verily I say unto you that many prophets and righteous men have desired to see those things which ye see, and have not seen them, and to hear those things which ye hear, and have not heard them. Hear ye therefore the parable of the sower. When anyone heareth the word of the kingdom, and understandeth it not, then cometh the wicked one, and catcheth away that which was sown in his heart. This is he which receives seed by the wayside. But he that received the seed into stony places, the same is he that heareth the word, and anon with joy receiveth it. Yet hath he not root in himself, but dureth for a while. For when tribulation or persecution ariseth because of the word, by and by he is offended. He also that receives seed among the thorns is he that heareth the word, and the care of this world and deceitfulness of riches choke the word, and he becometh unfruitful. But he that receives seed into the good ground is he that heareth the word and understandeth it, which also beareth fruit, and bringeth forth some 100-fold, some 60, some 30. Everyone who is present with us in this holy adoration, Jesus asks us to take a good look at our inner selves, at our inner conscience. He wants us to thank the Lord for the good soil that He has given us, and to look after the soil that is not yet good. Let us ask ourselves, if our hearts
are open to the seeds of the Word of God, let us ask ourselves if the stones and rocks of laziness are too many and large. Let us identify the thorns of worldly pleasures, distractions, riches, that are not allowing the Word of God to grow within us. Let us reclaim our hearts. Let us bring the rocks and stones before God in confession and in prayer. And only then Jesus, who is the good sower, will be happy to perform an additional task and remove the stones and thorns from our heart that are suffocating the seeds, the Word of God. सौम्य जेजू, तूंच म्हजो गवळी, तूंच म्हजो सोडवणदार. कितलो बागी हांव. सगळ्या बऱ्या देण्यांनी तुवें म्हाका भरलें. म्हाका गोर दिला. म्हाका हात पांय दोळे कान तुवें दिल्यात. ह्या संवसारांत कितले लोक आसात उपाशी न्हिदतात. थोंडाय न्हिदतात, तांकां गोर ना. थोड्यांक हात पांय ना, दोळे नात, कान नात. इतलो बागी आसून पासून हांव तुज्या उतरा पोरमाणे चलतां काय? तुवें म्हज्या जिवितांत कितलीं बरीं बियां घातल्यांत.
ह्या बियांक हांव बरे तरेन वाडयता काय? हो म्हज्या जिवितांत कांटे वाडोवन कांटे त्या कांट्यांनी ती बियां शेपून उरल्यात काय? तूंच म्हजो आदारी सोम्या. तूंच जाणा म्हज्या जिवितांत कितें बरें कितें वायट तें. सोम्या जेजू, तुजो आदार हांव मागतां. म्हजें जिवीत एक बऱ्या रस्त्यार म्हज्या जिवितांत कसलेय कांटे आसात जाल्यार ते काडूंक आनी तुवें दिल्लीं बरीं बियां बरे भाशेन वाडोवंक हांव तुजो आदार मागता सोम्या. सुकण्यानी ते खेळले, सुकण्यानी ते खेळले, सुकण्यानी ते खेळले. एक गोपी बिवो गेलो, शिव शिव बी शिव राहिले, शिव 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 बी शिव राहिले, शिव राहिले बी कोडपी जमनीर पडले, शिव राहिले बी कोडपी जमनीर पडले. वतान सुकोन गेले, वतान सुकोन गेले, वतान सुकोन गेले, वतान सुकोन गेले. एक वोपी बी वोपून गेलो, एक वोपी बी वोपून गेलो, शिव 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 बी शिव राहिले, शिव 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 बी शिव राहिले, शिव राहिले बी कांट्यांनी पडले, शिव राहिले बी कांट्यांनी पडले, कांट्यांनी चिड्डले, कांट्यांनी चिड्डले, कांट्यांनी चिड्डले, कांट्यांनी चिड्डले. एक वोपी बी वोपून गेलो, एक वोपी बी वोपून गेलो, शिव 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 बी शिव राहिले, शिव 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 बी शिव राहिले, शिव राहिले बी बरे जमनीर पडले, शिव राहिले बी बरे जमनीर पडले, उत्तम पीक दिले, उत्तम
पीक दिले उत्तम पीक दिले उत्तम पीक दिले एक वो पी वो पुंगेलो एक वो पी वो पुंगेलो शिव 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 बी शिव रायले शिव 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 पी शिवरायले एक वो पी वो पुंगेलो एक वो पी वो पुंगेलो शिव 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 बी शिव रायले शिव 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 पी शिवरायले एक तरणाटो कसो म्हजें जिवीत जावन आसा ती एक सोंपुल्ल्या बिया भाशेन म्हजें जिवीत हे पिरायेर हांव हूंय ओंपतां काय ही म्हजी जिविताची बी हांव होडपाचेर रोयता रस्त्यार काट्यांनी वो बरे जमनीर तरणाट्याचें जिवीत जायते फावटी सोंपें आसना जायत्यो वाडकुल्यो आसतात जायतीं डिसिजनां घेवपाक पडटात आनी हें सगलें करतना एक तरणाटो सांडटा ही जिविताची बी खंय वोवपाची तें कळना होडपे जमनीर फास्ट मनी or temporary happiness वो रस्त्याचेर बेकारपण लक हेल्प करतलो म्हूण रावतात देव सांबाळटलो देव चयतलो झिरो एफर्ट्स वो कांट्यांनी एक असले जमनीर जंय हांव जायतो वावर करता पूण कांयच फायदो ना देर इज नो ग्रोथ देर इज नो हॅपीनेस देर इज नो रेस्ट वो एक बरे जमनीर जंय सगलो बरो वावर सगली कुशालकाय सगलीं हांसती तोंडां दुसरीं कुशाल हांवूय कुशाल देवाचे उतराचेर पाडो दिवन वाट चलोन एक बरो मनीस जावं बोमोगाला जेजू आयज संवसारांत जायते तरणाटे ही जिविताची बी कांट्यांनी रस्त्यार वो खोडपांनी ओपूंक भायर सरल्यात आनी जायते जाण तुज्याच आदारान ते बरी जमनीर ओंपतात आयज हांव मागतां सगल्या तरणाट्यांक तुज्या उजवाडान ही जिविताची बी सारके वेळार सारके सुवातेर ओपूंक तूं आमकां सगल्यांक तुजो आदार दी
Dear Jesus, today you come to me with seeds that will promise good crop. You come to sow the seed of love into my heart and to take out the thorn of hate and of lust. You come to sow the seed of humility and to pull out the thorn of pride. To sow a seed of truth and of faith, and to remove the thorn of doubt. You come to sow the seed of courage and to take out the thorn of fear. Lord, very often I'm not receptive to the seed that you are sowing in me. My heart is not good soil. So often, when you come to sow the seed of obedience, I hold on to the thorn of stubbornness. So many favorite sins that I hold on to, that I do not let you take out. Lord, I ask for your grace to free the soil in my heart, so that I may be more receptive to the seed that you are sowing and to the fruit that it will bring in my life and in those around me. एक वोपी जेजू तो जायते बी आमचे सवें बोपला जायती देणी आमकां दिल्या सगल्यांक आमकां आनी आयज जेजू तुज्या पांयाशी जेन्ना आमी आसा आमचे भुंयेर जायतें बरें तुवें बी घातलां आमचे गोंयचे भुंयेर आमचे मातृभुमेर जायतें बरें बी घातलां बरी पीक दिवपाक खुशाल जावपाक आमचें पसण जावपाक आमी आत्मनिर्भर जावपाक कांटे खंयच्यान आयले खबर ना कांटे कशे आयले गोंदळाक सांपडल्या कांटे कितलो तेंप उरतले विश्वास दुनिया तुजेर कित्याक तूं बी वोंपताय आनी कांटेय उमठायताय Yes, Lord, you sow seeds and you pull off the weeds. आमचे गोंयचे मातृभुमेर जे कांटे पडल्यात ते उमठाय आमचे गोंयचे भुंयेर जे कांटे उत्पन्न जाल्यात ते जिरोवन उडय
काड ते नाच कर. Pull them off, Lord. Deep from the root, so that these thorns do not trouble anyone anymore. So that these thorns do not halt our progress. Pull them off, Lord, from the root, so that these thorns do not injure us. एकांठे काड दुनिया, एकांठे काडून उमठावन उडय. तांचो लासून गोबोर जावनी, बरी जमीन जावं. एक गुंडे फातोर काड, एक कांठे काड, आनी ते काडूंक आमी जण एकल्यान आदार करूंक तूं आमकां आपयताय. तुजेर नदर मारून दुनिया, तुजो आदार, तुजी कृपा, तुजी जाणवाय आमकां मागता. तुज्या आशिर्वादा बगोर आमच्यान कांयच जायना. तुजो आशिर्वाद नासतना आमच्यान बरें बी वो बरी जमीन जावंक जायना. तुजो आशिर्वाद नासतना दुनिया आमचे भितर उपजतात ते कांटे काडून उडोवंक आमकां शक्ती ना. Bless us. Bless us, Lord. तुज्या पांयाशी आमी आयल्या. Down in adoration, we worship you. तुज्या पांयाशी येवन तुजो आशिर्वाद घेवंक तुका नमस्कार करता. आनी ह्या वेळार आमचेर सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद मागता हांव दुनिया. सगळे भाशेन वेगवेगळे तरेन आपआपले कुवेती प्रमाणे बरें पीक दिवंक सोदतात. तांकां सगल्यांक तुजे मुखार उबारता हांव. तुजो आशिर्वाद तांचेर मागता. जांच्या हातान जुट्टी दिल्ली आसा, जांच्या हातान पदवी दिल्ली आसा, जांच्या भुजांचेर जबाबदारी घातलेली आसा, तांचेर दुनिया तुजो आशिर्वाद मागता हांव. तुजी जाणवाय तांकां दी. कांटे काडून उडय. कांयच पडूंक नासलेले परजेकूय तुजे मुखार उबारता हांव दुनिया. कांयच खबर ना, कितें चल्लां पडलेलें ना, हेय परजेक दुनिया तुजे मुखार उबारता हांव. जायते जाण कश्टवतात, त्रास काडटात, रडटात नशिबाक, वावर सोदतात, जॉब सोदतात, शिकप सोदतात, आपल्या प्रश्नांक जबाब सोदतात. They seek solution to the problems. We lift them up to you, Lord. Bless them. जायत्याच्या जिवितान दुनिया कांटे आयल्या दुयेंसाचे, वेगवेगळे तरेची दुयेंसां. जायतीं जाणां आमची भाव भयणां ह्या दिसांनी खेरीत भाशेन कोविड-19 हे पिडेचे कांटे तांच्या जिवितान भितर चल्ल्यात. ते काड, ते निवय, ते निवळ कर. बरी जमीन जावंक, बरी पीक दिवंक जण एकल्याक फावो कर. तुजो पिकोवणेचो हात दुनिया तांकां लाय म्हूण ह्या वेळार आमी मागता. तांकां तुज्या हातान घालता. तुजो आशिर्वाद दी.
आशीर्वाद घेवंक आमी ह्या वेळार दिमी घालुया. आमची नदर ह्या वेळार जेजूचेर आसूं दी. ताच्या पांयाशी येवन ताचो आशीर्वाद घेवंक हें शांत गीत आमकां आदार करूं. आमचे हात उक्ते करुया, आमचे दोळे जेजूचेर दवरुया आनी आशीर्वाद घेवंक तयार जावया. Tanto me तुझे नाव म्हज्या ओठाचेर, जेजू तुझे नाव मावला पावलाचेर, जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे, जेजू सदांच मोजिता. जेजू तुझे नाव म्हज्या ओठाचेर, जेजू तुझे नाव मावला पावलाचेर, जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे, जेजू सदांच मोजिता. जेजू सदांच मोजिता. जेजू सदांच मोजिता.